गोंयकारांचे पयशे गेले बसेल ही मुन्सिपालिटी कशें जाता मरे हे उदक गेले अळमी हांगा काडपाची अळमी हेचो मशरूम येयल्या पावसा मशरूम येयल्या ह्यो मशरूम लागला हें उदक खंयच्यान वचपाचें तेका खबर आमगे गोंयकार आनी पयसो ह्या कापरालान आनी ह्या गव्हर्मेंटान उदका घातला ही परिस्थिती आज पळया आमी जाणांनी पयले आनी ह्या बिल्डिंगे सेफ्टी सामको व्हडलो इश्यू आसा सो हेजेर कितें तें आतां काबरालान आमकां उत्तर दिवचें बाबा हें अशें तो आमगे जिवा बरोबर कित्याक मेळटा तो बरें बाजार ताणें आमगे म्हणून उडयलो आमगे फूड कोर्टान तेंचे गाडी आसलेले तांकां काडले ते गटरावर बसयले हो डेव्हलपमेंट जायना जाल्यार सोड तें दोन एका टायमार तो सुरू जावचे पयलीं तो सदांच म्हणटालो कुडचडे आख्खे बुडटले जाल्यार पंपाक पडटले तो डेव्हलपमेंट म्हणटा सरकारी कोट्यांनी आमचे टॅक्स वता आनी हे स्विमींग पुला लागून आमी पयशे पडला पयशे कोणाचे तुजे बापायचे कोणाचे पयशे दोन एका गोंयकारांचे पयशे गेले बसेल ही मुन्सिपालिटी कशें जाता मरे हे उदक गेले नव्यान बांदिल्ले कुडचडेचे म्युनिसिपल मार्केट कॉम्प्लेक्स उदकात बुडला म्हणपाक अतिताय जावची ना। तळाघरात दार उगडले तेन्ना तळाघरात पुरायपणान उदक भरिल्ले पळोवपाक मेळ्ळे। इमारतीचो पुराय सकयल्लो भाग उदकान भरिल्लो आसा। देखून बांदकामाचो दर्जो आनी प्रकल्पाच्या नियोजनाचेर प्रस्न उबे जावपाक लागल्यात। कसलीच प्लॅनिंग नासतना ही कामां जातात वय? फकत पोकी आश्वासनां आनी पैशांचो इबाड करपाचो वावर चल्ला? विचार करपासारकी गजाल। आज आमी आसात ते कुडचड्यार आसात आनी कुडचड्यार आमचे फाटल्यान तुमी पळयतात की जो कुडचडेचो म्युनिसिपालिटीचो जे मार्केट आसा ह्या न्यूली कन्स्ट्रक्टेड आसले आनी न्यू बांदले तितून बेजमेंट जो आसा ह्या कॉम्प्लेक्सातून पळया आख्खो पावसाचें उदक वचोन तो भरोन आसा। आज इतली परिस्थिती जाली तर हेजे मुखार कितली परिस्थिती जातली हे तुमी पळोवचें। आमी हेजे खातीर म्हणटा की आमचे कडेन प्लॅन म्हण तो सारके ना आनी हो प्लॅन नासले कारणान ही कामां म्हण ती अशी जातात। आतां इतलो कोट्यांनी रुपयांचो प्रोजेक्ट कितें फायदो जालो जर तितून जर लोकांक वचोंक मेळना आनी तितून जर गाडी पार्क करपाक मेळना ह्या मार्केटान लोकांक बसोंक मेळना जाल्यार कितें फायदो जालो। आमी सदां मागतात की ऑथॉरिटी जी आसा ह्या ऑथॉरिटी कडेन प्लॅन म्हण तो ना आनी हो प्लॅन नासले कारणान अशी जाता आनी हेजेर आमची जे पॉलिटिशियन आसात हे मात सुद्दां लक्ष दिनात। फक्त प्लॅन जो तेंचे मुखार धाडटात तो दोळे धापून पळयता आनी पास करून सोडटात आनी हे कित्या खातीर करता की तांकां कमिशन मेळटा आनी ह्या कमिशना खातीर हे प्लॅन जे आसात हे रेडी जायनात आनी प्लॅन जर सारके रेडी जाता जाल्यार कमिशन मेळना आनी हे 40% बिलो कमिशना खातीर आज ही परिस्थिती जाले कडेन आसा। आज ह्या बेजमेंटाक आख्खें उदक भरोन आसा आनी आतां बेजमेंटाक वचप कशें? आज थंयची यूथ जी आसात ह्या गोवा फॉरवर्डाचे मनीस थंय गेले कडेन आसात तांची नजरे हो इन्सिडेंट पडलो म्हणून हें कळ्ळें ना जाल्यार हें दोळ धापून कोणाकूय कळना आसलें। आतां मागतात की आतां तरी तुमी जाग्यार येयात आनी फुडलो पावस येवचे पयलीं तुमी हेजेर कितें तरी उपाय काडा म्हणून मागतात। बेगोबेग ह्या इमारतीची पळोवणी करची हुवार कित्याक येता ते सोदून काडचे आनी मार्केट कॉम्प्लेक्स सुरक्षीत आनी वापरा खातीर तयार आसा हाची खात्री करपा खातीर कारवाय करची असो उलो लोक मारतात। पूण आदीच हाची जतनाय कित्याक घेनात? फुरियोस थळाव्यांनी उग्र राग व्यक्त केलो। हेजे उत्तर दिवचें कागदालाक दिवचें आनी कॉन्ट्रॅक्टर कोण काम केलें तें दिवचें हें फाल्यां पडलें आनी भितर फाल्यां मार्केटान लोक कोणी आसा जाल्यार हें पडलें जाल्यार हेजो रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतो कोण? हें उदक पळयलें जाल्यार हें न्यू बिल्डींग आजून स्टार्ट सुद्दां जालां ही परिस्थिती आसा कुडचड्यार आनी हो आमदार आतां डेव्हलपमेंट खुर्ची म्हणटा यो नाका। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव, सानिका नागबेकार।